बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 8 तारीख, सद्याकाळचो 10वो हप्तो, दीस सोमार. आज आमी भारतांत सा मारियम त्रेसिया चिरामेल हिचें स्मरण करता. ती आमच्याच केरळांतली सांतीन. तर आता आयच्या वांजलाचेर आमचो नियाळ आमी करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता, अध्याय 5 वळी 1 तावन 12 पर्यंत. लोकांचो जोमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शीस ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती कितली बागी, सर्गेचे राज तांचे. रुदान करतात ती कितली बागी, देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली बागी, पृथ्वी जातेली तांचें दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी ताणेतात ती कितली बागी, ती दादोशी जातेली. दया दाखयतात ती कितली बागी, तांकां दया मेळटली. नितळमणाची कितली बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासोद दोगदोणी भोगतात ती कितली बागी, सर्गीचे राज तांचे. म्हजे पासोद तुमकां अकमान सोसूंक, दोगदोणी बगूंक आनी सर्व उतरांची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गारासान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमचे आदी आसल्या प्रावाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यांत. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, आज आमी माथेवाच्या वांजलांतलें वाचप आयकलें आनी 5व्या अध्यायांतलें वळी सुरवेचे 1 तावन 2 पर्यंत. आतां तुमकां कळीत आसा, येदोळ म्हणसर आमी मार्काच्या वांजलांतलें वाचप नियाळ करनासल्यो आनी आज तावन माथेवाचो वांजेल आमी नियाळतल्यो. पयल्या वाचपाक तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर आमी नव्या तेस्तमेंतांतल्या सा पाऊलच्या पत्राचेर नियाळ करनासल्यो. आज थंयसर रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप तें सुरवेर तावन बदलाक 17व्या अध्यायातावन आमी थंयसर सुरू केलां. आनी थंयसर आमच्या प्रवादी एलिया विशयंत आमकां वाचूंक आनी नियाळूंक थंयसर मेळटा. तर आतां आमी हांगासर ह्या वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आतां हो माथेवाचो वांजेल जे आमकां नियाळाक दिल्लो आसा तो दोंगरा वयल्या प्रसंगातावन सुरू जाता, सर्मन ऑन द माउंट. सो ताच्या पयलींचो वांजेल आमच्या नियाळाक दिवना, बदलाक 5व्या अध्यायातावन आमच्या नियाळाक दिला आनी आमी हांगा तावन आमचो नियाळ मुखारून व्हरतले. माथेवाच्या वांजेलाचो तीर्ल वा सेंटर म्हूण आमी कितें सांगीत जाल्यार तो जावन आसा जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग. आनी त्या जेजून दोंगरा वयर दिल्ल्या प्रसंगाचें केंद्र खंयचें म्हूण विचारलें जाल्यार तें जावन आसा 8 बागी. सांगोस्तीन ह्या 8 बागी विशयंत उलोवन म्हणटा, द परफेक्ट ब्लू प्रिंट फॉर क्रिश्चियन लिव्हिंग. ब्लू प्रिंट म्हळ्यार कालें तुमकां कळीत आसा, जे कोणें घर बांदलां तुमकां कळीत आसा. घर बांदच्या पयलें सगळें घर कशें दिसता, कशें जाता, कशें जायचें म्हणलें एक नक्षा
आर्किटेक्ट तयार करता. ऑफकोर्स तुमकां कितें कितें जाय म्हूण तुमी ताचे लागीं सांगतात आनी तें सकड मोतीन दवरून आनी जागो पळोवन आनी त्या प्रमाणे तो एक नक्ष तयार करता आनी ताका आमी ब्लू प्रिंट म्हणटा. आनी उपरांत घर बांदचें काम सुरू जाता. ब्लू प्रिंट जायनासतना घराक कोणी काम सुरू करिनात. सगळो विशय सगळो विवर त्या एका नक्षेंत आसता. आनी तशेंच आगोस्तीन म्हणटा क्रिस्ती जिविताचे ब्लू प्रिंट हे 8 भागी म्हणून, द परफेक्ट ब्लू प्रिंट फॉर क्रिश्चियन लिव्हिंग. आतां आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार हो जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग, जेजूचो एक इनॅग्युरल एड्रेस. आतां पळया, नवो प्रायम मिनिस्टर जाताना, नवो चीफ मिनिस्टर जाताना, नवो गवडी जाताना वा पापसाहेब जाताना, इवन ह्या दिसांनी फिरगजेंत ट्रान्सफर्स आसले, नवो विगाळ इगर्जेक आयिल्ल्या वेळार तो लोकांक उद्देशून उलयता. आनी उलयता आसतना आपूण मुखल्या दिसांनी कितें करूंक वेतलो, कितें ताची योजना आसात, कितें ताच्या मोतींत आसा, हें सकड तो उलयता. ताका आमी इनॉग्रल एड्रेस म्हणटा आमी. तशेंच हांगासर जेजू एका राया भाशेन आपणाच्या रायाची वा आपणाच्या आडळतेची प्रिंसिपल्स कितें, तत्वां कितें, मोलां कितें, हें सकड ह्या 8 भागेंत दिवचें आमी पळयता. हांगा राय म्हणटना तो पाठार बसोंक ना, बदलाक दोंगरार सोडून थंयसर बसला आनी थंय तावन तो उलयता. आनी हांगासर आमी पळयचे जाल्लो एक सुरवेचो विशय. ऑफकोर्स हांगा जेजू बागी, बागी म्हळ्यार संतोष. तूं कितलो बागी म्हण आमी म्हणटा न्ही गे. सो बिएटिट्यूड म्हळ्यार संतोष, हॅपिनेस. आनी हांगा जेजून हॅपिनेसा विशयंत, संतोशा विशयंत दिवचें तें डेफिनेशन आसा तें संवसाराच्या डेफिनेशनाच्या की व्याख्यानाच्या की वेगळेंच जावन आसा. संवसार म्हणटा ग्रेस्त आसले बागी, सत्यवंत आसचे बागी, जे कोण यशस्वी जोडटा जिवितांत ते बागी, जे कोण फेमस आसात ते बागी. पूण जेजू म्हणटा दुर्बळे आसात ते बागी, जे कोण रडतात, रुदान करतात ते बागी, बोळ्या आनी कलत्या काळजाचे बागी, दय दाखयतात ते बागी, कोणाक कश्ट सुसूंक मेळटात ते बागी म्हूण. वय मुगाळ भोवनी भयणो, संवसार वस्तूंनी, वस्तू पुंजावचे मुखांत्र, अधिकार आपणावचे मुखांत्र, हेरांचेर अधिकार चलोवचे मुखांत्र संतोष सोडूंक प्रयत्न करता. पूण जेजू संतोष आपणायता पवित्रपणा मुखांत्र. जीजस सीक्स हॅपिनेस थ्रू होलिनेस. तर आतां ह्या वांजेलाचेर आनी इल्लें गुंडायेन आमी समजून जोडूंक प्रयत्न करया. आतां हांवें येदोळूच म्हळें, हांगासर आमकां परत्यान आयकूंक मेळचो तो शब्द जावन आसा भागी. इंग्लिशांत ब्लेस्ड आर, ब्लेस्ड आर. आनी तेंच आमी कोंकणींत सांगतना संतोषू म्हूण सांगयात. आतां हर एका मनशाक कितें जाय, संतोष जाय न्ही गे. आमी हर एक प्रयत्न करता जाल्यार ते संतोशान आसचे खातीर. हो नियाळ आयकतात जाल्यार तुमकां संतोशान आसूंक जाय, देवाच्या उतरांतल्यान प्रेरेपण जोडूंक जाय आनी ताचे मुखांत्र जिवीत संतोशाचें करूंक जाय. सो हर एक मनीस तो कोणीय जावं दी, संतोष जिवितान आपणाक प्रयत्न करता. आनी आमी जिवितांत करचो हर एक निर्धार, हर एक काम, हर एक आमचें चिंताप संतोष जोडचे विशयंत आसता. चडताव जावन आमी पयशा मुखांत्र, एका बऱ्या कामा मुखांत्र, संबंदा मुखांत्र, घरांत आमच्या बोवारी सवलतो आसच्या मुखांत्र, हेरांनी आमकां गमन दिवचे मुखांत्र, मनोरंजना मुखांत्र संतोष जोडूंक प्रयत्न करता. आनी थोडे फावटी हें सकड आसूनय संतोष आसना. एका रितीन आमी रेस्टलेस जावन आसता. कित्याक म्हळ्यार
मनशाचे काळीज केवळ या वस्तूंक खातीर रचलेले न्ही, बदलाक अगोस्तिनान सांगलेले प्रमाणे आर हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन यू. आमची काळजां देवातय पावता म्हणसर, देवातय विशय घेता म्हणसर तांकां विशय ना. जेजू हांगासर सुरू करता पळया, आपूण दुर्बळी म्हूण जण आसात ती कितली बागी. ब्लेसड आर द पुअर इन स्पिरीट. आता जेजू हांगासर दुर्बळकाय बरें म्हूण सांगता की तशें म्हणना तो. हांगासर दुर्बळकाय म्हळ्यार कालें, दुर्बळकाय म्हळ्यार वस्तूची दुर्बळकाय न्ही, बदलाक दुर्बळकाय म्हळ्यार देवाचेर संपूर्ण जावन होंदोन जियोवचे. रेकग्नायझिंग आर डिपेंडन्स ऑन गॉड. देवा विणे म्हज्यान कांय करूंक जायना म्हणून हांवें पातयेवचें. देवा विणे हांव कांयच न्ही. विदाउट गॉड आय एम नथींग. आता ह्या दुर्बळकायेचो विरोध शब्द खंयचो? सेल्फ सफिशियन्सी. म्हळ्यार म्हाका सक्कड आसा, म्हज्यान सक्कड करूंक जाता, त्या देखून म्हाका देवाची गरज ना. भोवन निबडीनो, पवित्रपणाक, शांतीपणाक आनी संतोशाच्या जिविताक पयली वाट खंयची? पयली वाट खालतेपणाची. द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड होलिनेस इज ह्युमिलिटी. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडीनो, हो पयलो विशय वा पयली बागी आमकां शिकयता की देवाचें राज हंकाऱ्यांक न्ही, बदलाक जे कोण आपणाकच देवाचेर होंदोन जियेता, देवाचेर विश्वासून जियेता, ताका सर्गीचें राज मेळटा वा ताच्या जिवितांत संतोषू केदाळाय सुख सोना. दुसऱ्यान पळया म्हाका भोवन निबडनो उरले थोडे विशय कशें आसात की म्हणून. जे कोण रुदान करतात ती बागी. संवसार कितें म्हणटा? संवसार म्हणटा कितेंय जावं दी, कश्ट येनातले बरी पळय. एवॉयड सफरींग एट ऑल कॉस्ट. कश्ट येवचेच नाका, पिडा येवचेच नाका. कितेंय जावं दी, कश्ट येनातले बरी, पिडा येनातले बरी, दुखां येनातले बरी पळय. पूण जेजू म्हणटा जे कोण दुखां गळयतात, जे कोण तांची दुखां, तांची बेजाराय, तांची सलवणी देवातय हाडटा, तांकां बुजवण मेळटा. दोज हू ब्रिंग देअर सॉरोज टू गॉड विल फायंड कम्फर्ट. उपरांत जेजू म्हणटा पळया, सादी बोळी कितली बागी. ब्लेसड आर द मीक. सडताव जावन संवसारान कोणाक लेखचें? साद्या आनी बोळ्यांक लेखता गी? ना. संवसार लेखता कोण हेरांचेर जुलूम चलयता, कोण हेरांक आपणाचे मुठी भितर दवरूंक प्रयत्न करता, कोण एग्रेसीव आसा, कोण डॉमिनेटींग आसा, तसल्यांक संवसार मानता. पूण जेजू हांगासर खालतेपण, जेंटलनेस आनी सेल्फ कंट्रोल, स्वनियंत्रण असलेशे गुण पुगारता. उपरांत जेजू म्हणटा पळया, दया दाखयतात ती कितली बागी. ब्लेसड आर द मर्सिफुल. संवसार कितें म्हणटा? संवसार म्हणटा तुका कितें जाता तें घे, गेट इवन. तुज्या उजव्याक मारला जाल्यार ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक दोनाकी मार म्हूण, वा ताच्या सांगाता पेंकटी मोडन घाल म्हूण. पूण जेजू म्हणटा ना, तुवें भोगसूंक जाय, फॉरगिव. उपरांत हांगासर जेजू म्हणटा पळया, नितळ काळजाची कितली बागी. नितळ मनाची कितली बागी. ब्लेसड आर द प्युअर इन हार्ट. भोवन निबडीनो, संवसार आमी पळयलो जाल्यार काळजाच्या नितळायेक, मनाच्या नितळायेक चडीत महत्व दिना. जे कोण तांच्या नैतीक जिवितांत कॉम्प्रोमायज करता, जे कोण इम्प्युरिटी मानता, अनिश्कळजीनी जियेता, तसल्यांक संवसार मानता. पूण जेजू म्हणटा की नितळाय कितें करता? आमकां देवाक पळोवंक साध्य करता. प्युरिटी अलाउज अस टू सी गॉड. आनी उपरांत जेजू म्हणटा शांती खातीर वावुरतात ती कितली बागी. ब्लेसड आर द
पीस मेकर्स. संसार सडताव जावन कितें करता? डिवायड अँड रूल, वांटे फांटे करता, डिविजन करता. पूण जेजू म्हणटा म्हज्या शिसांनी दोरे उबारचे न्ही, म्हज्या शिसांनी पागोर उबारचे न्ही, बदलाक पागोर मोडन घालन, दोरे मोडन घालन सोंको बांदचे. बिल्ड ब्रिजेस. भोव निबडिनो, हे 8 भागी आसात पळया, ते संवसाराच्या खंयच्याय काळार एक चॅलेंज, एक पंताफान. कित्याक म्हळ्यार हे जेजून दिल्ले 8 भागी आमच्या स्वाभावीक इन्स्टिंक्ट, स्वाभावीक चिंतनाक आड वेता. पळया, पेटो कितें करता? पेटो भोंगता, ते ताचे इन्स्टिंक्ट. पळया, आमकां सडन काले म्हणी एक तोपलें जाल्यार आमी कितें करता? आमी बोब मारता. तें स्वाभावीक. तशेंच जीवदाळेक, मनजातेक तुमी कांय गुड्डायलें जाल्यार वा कांय इल्लो मार केलो जाल्यार तक्षण कितें करता? ते कोंस घालता वा गाय करता. तें ताचें इन्स्टिंक्ट. हांगासर आमी स्वाभावीक जावन कितें करता? आमकां ग्रेस्तकाय जाय, आमकां दया दाखोवंक नाका, आमकां रिवेंज काडूंक जाय, नेगी हे आमचे स्वाभावीक नडते. पूण जेजू हांगासर हे 8 भागी आमच्या ह्या स्वाभावीक स्वभावाक आड वचोवंक शिकयता. त्या देखून हांवें म्हळें संवसाराच्या खंयच्याय वेळार हे 8 भागी एक चॅलेंज. पळया, न्हंयत उदक वाळटाना उदका सांगाता उपयोंक बारी सुलाभ. तुवें चड प्रयत्न करीचे म्हणना, जस्ट न्हिदल्यार फ्लोट जाल्यार जालें, उपेल्यार जालें, तें वाळोचू तुका व्हरता. पूण त्या वाळ्याच्या विरोध उपयोगचें पळय, तें बारीच कश्टांचें. मुंबय ट्रेनांनी लोक भितर देंवताना तुवें जस्ट ते बागलार रावल्यार जालें, तुका भितर व्हरतात. तशेंच भायर येताना. पूण लोक भितर तावन भायर येताना तुका भितर घेवंक जाताय, बारीच कश्टांचें. त्या देखून पवित्रपण मोगाळ भोवन निबडिनो, वाळ्या ओट्टूक वाळोवन वेचे न्ही, बदलाक वाळ्याच्या विरोध उपयोगचें. होलिनेस ऑफन मिन्स स्विमींग अगेन्स्ट द करंट. आनी हे 8 भागी वाळ्याच्या विरोध उपयोगूंक आमकां आपयतात. आतां ह्या 8 भागींक आमी पळयलें जाल्यार हे 8 भागी कोणा विशयी उलयतात? जेजू विशयीच उलयतात. जेजू दुर्बळ असलो अज्ञान. ही वॉज पोअर इन स्पिरीट. तो देव जावन असलो जाल्यार ताणें खालतेपण वेंगलें आनी तो मनीस जालो. जेजू जावन आसा कोण? तो रुदान केल्लो. तो जेरुजलेमा वयर रडता, लाजरसाच्या फोंडा सरशीं रडता. जेजू जावन आसलो सादो आनी बळो. ताणेंच म्हणलें आसा, हांव जावन आसा साद्या आनी बळ्या काळजाचो, जंटल अँड हंबल इन हार्ट. म्हजे सरशी येया, म्हजे तावन शिका. जेजू दयाळ जावन आसलो. ताणें आपणा लागीं आयिल्ल्या पत्क्यांक बक्षिलें. थंयसर ताका झडती करूंक अवकाश आसलो जाल्यार ताणें झडती केली ना, बदलाक ताणें बक्षिलें. आनी जे कोणें समाजेन भायर घाल्लें तांकां ताणें वेंगलें आनी समाजेक भितर हाडलें. जेजू नितळ काळजाचो. ही वॉज प्युअर इन हार्ट. तो संपूर्ण पवित्र जावन आसलो. ताचे थंय कसलेंच पातक वा पातकाचें मेळपण नातल्लें. जेजू शांती खातीर वावुरलो. ताणें आपणसो प्राण कुर्साचेर अर्पुंचे मुखांतर ताणें राजीसंधान केलें. कोणा मदें? देवा आनी आमचे मदें, सर्गा आनी संवसारा मदें, देवा आनी मनशा कुळा मदें. निती पसोत वावुरतात ती वा कश्ट सोंसतात ती कितले भागी. जेजू ताचेर ती उडयली, ताची नकलां केलीं, ताका रिजेक्ट केलें आनी कितें केलें? आखरेक ताका कुर्सायलो. भोव निबडिनो, हे 8 भागी सिंपल रुल्स न्हय ते, बदलाक जेजूच्याच जिविताचें एक विवरण. जेजू कोण म्हणून कोणी विचारीत जाल्यार जेजूकू ह्या 8 भागी मुखांतर आमी विवरसूंक शकता. कित्याक दे आर अ डिस्क्रिप्शन ऑफ क्रायस्ट. हे 8 भागी जेजू कोण म्हणून जेजूचें चित्रण आमचे मुखार पिंत्रायतात. वय
केन्ना आमी हे 8 बागी आमच्या जिवितांत जियेता आमी चड आनी चड जेजू भशेन जाता. भोव न्ही भयणीनो, आयच्या संवसाराक ह्या 8 बागींची वर्ती गरज आसा. कितें म्हळ्यार आमच्या समाजेंत आमी पळयलें जाल्यार थंयसर शांती बदलाक एंग्जायटी आसा. कितें जाता कोण ना, आमकां शांती समाधान ना. कंपॅशना बदलाक कॉम्पिटिशन आसा. दयाळाय दाखोवच्या बदलाक स्पर्धो आसा. बक्षणाच्या बदलाक थंयसर द्वेष आसा. रिवेंज इन्स्टेड ऑफ फॉरगिवनेस. आनी कलतेपणाच्या की चडीत हांकार आसा. प्रायड इन्स्टेड ऑफ ह्युमिलिटी. आतां हे 8 बागी आमचें हें नडतें उलटा पालटा करूंक आपयतात. एन ऑल्टरनेटीव वे ऑफ लिव्हिंग. जस्ट चिंतून पळया म्हाका भोव न्ही भयणीनो, जर कुटुंबांनी आमी दयाळाय प्रॅक्टीस केल्लें जाल्यार, आमच्या समुदायांनी आमी शांती खातीर वावुरलें जाल्यार, आमच्या मुखेल्यांनी आनी आमी सकडांनी खालतेपण वेंगल्लें जाल्यार, आनी आमी हर एकल्यांनी नितीवंतपणा खातीर भुकेल्लें आनी तानेल्लें जाल्यार हो संवसार कसो आसतो. कधी जावन हो संवसार संपूर्ण रितीन बदलल्लो आसतो. आनी आतां हे 8 बागी आमच्यान जियोंक साथ दिनातल्यो विशय न्ही. दे आर नॉट अनरियलिस्टीक आयडियल्स. बदलाक पवित्रपण जोडच्याक, शांतीपण जोडच्याक, हो संवसारच एक सर्ग करच्याक प्रॅक्टिकल सजेशन्स, प्रॅक्टिकल पाथ. पळोवन न्ही भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत हांवें तुमकां सांगलें आमी रायांच्या पयल्या पुस्तकांतल्यान वाचप सुरू करता. आमी सुरू करचें न्ही, वाचप तशें आसा. सो तें थंयसर रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 17 आनी थंय तावन आमी प्रवादी एलिया विशयंत आज शिकता. आनी मुखल्या दिसांनी येवच्या मंगळारा म्हणसर, फाल्यांचो मंगळार न्ही पूण आनी एका हप्त्याच्या मंगळारा म्हणसर ह्या रायांच्या पयल्या पुस्तकांतली वाचपां आमी वाचतले. आनी प्रवादी एलियाचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार हे 8 बागी ताच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटात. तो आत्म्यान दुर्बळो आसलो. कित्याक ताचें सगळें जिवीत देवाचेर हुंदोवन जियेल्लें आसा. आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांवें इंग्लिशान नियाळ दिला, तो तुमी आयका. तेन्ना जें कितें हांगा हांव तें सांगता तें तुमकां थंयसर स्पश्ट जातलें. तो नितीवंतपणा खातीर ताणें कश्ट सोंसिचें पडलें. कित्याक तो राय आहाबा विरोध, बाळ प्रवाद्या विरोध तो झुजलो. इस्रायलांत मुर्ती पुजा बरान वाळतना ताचे विरोध तो झुजलो. तो सदांच देवाच्या निती पासत वावुरलो. देवाच्या उदारपणाचेर ताणें ताचो विश्वास दवरलो. त्या देखून हे 8 बागी केवळ नव्या तेस्तमेंताची शिकवण न्ही, बदलाक मनशा चरित्रांतच पवित्रपणाचें एक पॅटर्न ह्या 8 बागींत आमकां पळोवंक मेळटा. भोव न्ही भयणीनो, आज आमी सा मारियम त्रेसिया चिरामेल, आमच्याच केरळाची सांतीन, हिचें स्मरण आमी करता. एका वेळार ग्रेस्त मंत आनी कुटुंबांत आसून विस्तार भुंय आस्तिवंत जावन आसलेली मारियम त्रेसिया 876 इसवेंत केरळांत एक भोव भक्तिवंत आनी भाग्यवंत सांती बरीत आवय तांडा हिच्या मार्गदर्शनांत जल्मून वाडली. तिच्या गुंडायेच्या देवाच्या मोगाक लागून 8 वर्सांचे प्रायर तिणें आपणाकच प्राचित दंडोवण्यो उपास आनी मागण्याक समर्पिले. हेर तेगी सांगातींनी संगी मेळून त्रेसियान मागणे आनी प्राजिताचें जिवीत जिवचें सवय कुटुंबांक, पिडेस्तांक, दुर्बळ्यांक आनी गरजेवंतांक तांचो धर्म आनी जात लेखी नासतना मजत दिली. ह्या मिसावान प्रेरीत जावन 1914 मे 14 भाग्यवंत कुटुंबाचो धर्म मेळ स्थापन केलो. त्रेसियेचे कुडीर जेजूचे 5 गाय स्टिग्माटा उदेवन ती कश्टांचे सवय विशेष आत्मीक दिसवण्यो तिणें भोगल्यो. आनी 2019 ऑक्टोबराच्या 13 पापा फ्रांसिसान तिका भाग्यवंतपणाचो पावंडो दिलो.
पळयतीची जिणी पळयतनाय ही 8 बागी आमकां थंयसरी पळोवंक मेळटात. ते देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज आमी ह्या मातेवाच्या वांजेलांतले पोयण सुरू करता आसतना एक बागी आमी घेवया आनी तें प्रॅक्टीस करूंक आमी प्रयत्न करया. एक 2-3 दृश्टांत तुमचे मुखार दवरचे जाल्यार कोणीय तुमकां दूख येयल्लें आसा तांकां बोगसूंक आनी दया दाखोवंक. ह्या कुटुंबांत शांती स्थापन करचे खातीर वावरूंक वा खलतेपणांत आनीक चड रोंबोवंक वा मागण्यांत देवसंगी चड वेळ करसूंक उडास दवरया. शांतीपण एका दिसान जोडूंक जायना, बदलाक आमी दिसपडतें करच्या विंसोवणे मुखांत्र आमी शांतीपणांत वाडटा. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल वा जेजू आमकां क्रिस्ती जिविताचें एक ब्लू प्रिंट दिते आसा. ही 8 बागी 3 प्रमुख सतां आमचे मुखार दवरता. ट्रू हॅपिनेस इज नॉट फाउंड इन पोजेशन्स बट इन गॉड. शांतीपण, संतोषू, तृप्ती खंयच्यांत होंदोन आसा? देवाचेर सोडून वस्तूंचेर न्हय. पयलें सत आमी मानून घेवचें. दुसऱ्यान मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, देवान दिवची मोलां, देवाची शिकोवण संवसाराच्या तत्वांक विरोध जावन आसात वा वेगळेंच जावन आसात. तिसरें आनी निमाणें, हे 8 बागी जेजूचेंच एक चित्रण, पोर्ट्रेट ऑफ जीसस. जेजू गोतू सोडय वा जेजू कोण म्हणून विवर्सी म्हणून सांगल्यार ह्या 8 बागी मुखांत्र आमी जेजूचे पितूर सोडोवयेत वा जेजूच्या जिविताचें चित्रण दिवयेत आनी आमकां हर एकल्यांक हे जेजूचें नडतें, जेजूचे आदर्श आमच्या जिवितांत पाळोवंक आपोवणें आसा. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, सुमे लागीं आमी कृपा मागया. ताचे भाशेन हे 8 बागी आमच्याय जिविताचें चित्रण जावं दी आनी त्या मुखांत्र आमी संतोषू आमच्या जिवितांत जोडूंक प्रयत्न करया. कित्याक हो संतोषू न्हय थोड्या काळाचो, बदलाक हो संतोषू शाश्वीत आनी निरंतर. पळोवन आनी भयणीनो, शांतीपणाचें, पवित्रपणाचें, संतोशाचें जिवीत जिवच्याक आदार मागून आयचें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. हांव म्हजे दोळे उबारन पर्वताक पळयतां, थंय तावन न्हय जाल्यार म्हाका आदार खंयचो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आदलोवन निसरोंक दिना जावं, तुजो राखणो तो केदींच न्हिदचो ना. ना इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना, जेमना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पर तुका राखता, तुका आपले सावळेंत दवरता. तो तुज्या उजव्याक उबो आसा, देखून दिसाचें तुका वोत लागचें ना, तशेंच रातचें सान्नें तुजेर पडचें ना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका निवारतलो, तुजो प्राण तो राखून व्हरतलो. सर्व तुज्या वाटांनी तो तुका सांबाळटलो, आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखतलो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भौमकाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मॅक्सन डिसोजा राणीपुरातावन, मॅक्सिम डिसोजा कुद्रीपदाव निड्डोडितावन, नियोला डिकुन्ना कुलशेखर मंगळूरतावन, जोशवा संतुमायर चेंबूर मुंबई आतां कॅनडातावन,
जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229. गॉड ब्लेस यू.